एस.टी. फुडाऱ्यांचो एक गट दुबाव दवरून आसा जाल्यार ह्याच समाजाचो सरकारांतलो एक फुडारी रमेश तवडकार 2027 विधानसभा वेंचणुके आदीं आरक्षण चालीक लागतलें अशें सांगता। पळयात बातमी विस्तारान। सरकाराक अधिसुचोवणी मेळ्ळी आनी कायदो मंत्रालयान वेंचणूक आयोगाक निर्देश जारी केल्यात अशें मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें। प्रक्रियेच्या वेगवेगळ्या टप्प्यांचेर चर्चा सुरू जाल्या आनी पुराय प्रक्रिया सुमार 2 ते 2.5 म्हयने लागूं येता अशें आस्त उक्तायल्या। अपेक्षा प्रमाण ही प्रक्रिया चल्ली जाल्यार नोव्हेंबराच्या पयल्या सप्तका मेरेन ही पुराय जावपाक शकता, मंत्री तवडकरान सांगलें। 6 तारखेक नोटिफिकेशन आयलें आनी लॉ मिनिस्ट्रीन जे आसा न्ही इलेक्शन कमिशनाक डायरेक्शन दिल्लें आसा बाकी सगळे प्रोसेस करपा खातीर। ती 6 तारखेक नोटिफिकेशन आयलें आनी 10 तारखेक पर्यंत आसा न्ही तांणी डायरेक्शन दिलें। म्हणजे ह्यो ताज्यान लक्षांत येता की बाकी सगळे प्रोसेस गतिमान जाल्ले आसा आनी ह्या संदर्भांतले डिस्कशन जे आसा न्ही मुख्यमंत्र्या कडेन आमचे सगळे प्रमुख आसा न्ही 2 जाले आनी तांणी प्रत्येक पेजीस कशे आसतल्यो ताका कितलो वेळ लागूंक शकता हे सगळे एक्सप्लेन केले आसा। म्हाका दिसता लागीं सादारणशे 2 ते 2.5 म्हयन्या भितर सगळे प्रोसेस कंप्लीट जावपाक येता। आतां बीड आमी ऑगस्ट आसा, सप्टेंबर ऑक्टोबर एंड पर्यंत जे आसा किंवा बाय नोव्हेंबर पयलीं बिफोर नोव्हेंबराचे पयलीं आसा सगळ्यो प्रोसेस कंप्लीट जातली आनी 2027 जे आमी आमचो डिमांड आशिल्लो की 27 इलेक्शन जे आसा एस.टी. रिजर्वेशन मेळपाच्या ती प्रोसेस ती कंप्लीट जातली।